Reacting to Chief Minister Dr. Pramod Sawant's decision to shift the Formula 4 racing event from Murmugaon, MLA Sankalp Amodkar said he supports the people's sentiment but lamented that the constituency has lost a once-in-a-lifetime golden opportunity. आणि आयज हांवें एकूच स्टेटमेंट केलेलो आसा, जे लोकांक नाका ते म्हाका नाका आनी हांव सदांच लोकां बरोबर रावतलो. हो आसता आमी कोणा कडेन जबरदस्ती करपाना. हांव आमदार जाल्ल्याक हांवें केन्ना कोणा कडेन फोर्सफुली या जबरदस्ती कसले काम करून गेला. आयज तेंचो सगळ्यांचो विचार घेवन म्हाजे सगळे आयकल्या उपरांत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज अशें डिसिजन घेतलेलें आसा की हो जो रेसींग फॉर्म्युला 4 रेस जी जावपाची आसली मुर्मुगांवान ती पोस्टपोन करपाची आनी तो वेन्यू आसा तोय शिफ्ट करुया. तो म्हणटा जर मुरगांवच्या लोकांक नाका जाल्यार आपूण तो शिफ्ट करता. आपल्याक कितें फरक पडपाचें, आमी खंय नाल्यार खंय करतलोच तो. सो मुरगांवच्या लोकांक नाका आनी हांव म्हणटा मुरगांवच्या लोकांक सगळ्यांक जाय आसलो तो, सगळ्यांक जाय आसलो. बोगद्याच्या लोकांक थोड्यांकूच इफेक्ट जातलो बट तेवूय लोक आमी तेंकांय नाका तेंचो हे जालो. बट आयज जे हिसपान हो विशय हे कावन्सिलरांनी आनी एक्स आमदारांनी जे आपल्याक स्वताक बीजेपी म्हणटा, आमी बीजेपीचे कार्यकर्ते, आमी बीजेपीचे कावन्सिलर म्हणटा पळय, हे बीजेपीच्या लोकांनी एक्चुअली हांकां हे सिरियस आसलेले विशयाचेर जाल्यार पार्टी प्रेजिडंट, भारतीय जनता पार्टी प्रेजिडंट कडेन उलोवंक जाय आसलें, पार्टी लिडर्सां कडेन उलोवंक जाय, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मेळोंक जाय आसलें. जाल्यार हेंच्यांनी मेळोना. हेंच्यांनी फक्त तो इश्यू केला खंय तरी म्हाका कमी दाखोवपाक लागून. बट आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां सांगलेलें आसा जर असो विशय आसा जाल्यार आपूण तो पोस्टपोन करता आनी दुसरे कडेन शिफ्ट करता. आयज ते कावन्सिलर आमचे चीफ मिनिस्टराक सांगता ना हांगा तुमी कांय डिसिजन घेवनाका, आमच्या बोगद्यार यो ते लोकांक मेळ. अरे एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना हांवें तुमकां सगळ्यांक इन्वायट केला, आमचे सगळे बोगद्या वयले लोक हांगा येयलेले आसा, सगळ्यांनी मेमोरंडम सीएमाक दिलेलो आसा, तरी पासून ते म्हणटा कितें ते लोकांक यो आनी मेळ. सो आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आपूण आनी थंय येयना. जे लोकांनी आपल्याक मेळ्ळा तुमचो सगळ्यांचो व्यू घेवन तुमकां जर तो नाका जाल्यार आपूण व्हरता. आयज म्हाका अशें दिसता की आयज आमच्या मुरगांवांत एक बरो जो प्रोग्राम जावपाचो, एक इव्हेंट जावपाचो आसलो, स्पोर्ट्स इव्हेंट जो आमच्या मुरगांवान केन्नाच आमकां मेळोंक शकनासलो, आयज तो आमकां मेळलो लकीली. तो आयज आमचे कडसून गेल्लो आसा. हांव मागता कितें जे जाला तेजे फाटल्यान कोण कारणभूत कितें आसा तें म्हाका खबर ना. बट खंय तरी हो पॉलिटिकल इश्यू केल्या नंतर म्हाका दिसलें की बाबा हो आनी फुडें व्हरचो न्हू, आमकां लोकां बरोबर रावंक जाय आनी लोकांक ना जाल्यार हो शिफ्ट करचो आनी त्या प्रमाणे हो पोस्टपोन जाला आनी हो आमच्या मुरगांव वचून आतां शिफ्ट जाल्लो आसा.